हायकोर्टान बडी ओडल्या उपरांत बेकायदेशीर बांधकामाचेर कारवाय करपाचो वावर सुरू जाला। बस्तोडा जंक्शना वयल्या सुमार 50 इल्लीगल कमर्शियल शॉपवाल्यांक आता मेरेन नोटीसी दिल्यात। सरकारान खंय इल्लीगल शॉपा मोडपाची जबाबदारी पंचायतीचेर दिल्या। पंचायत तांकां साल्वार करपाचो यत्न करता, पूण सुरवेक रस्त्या कुशीक स्ट्रक्चरा उबी करपाक परमिशनां दितानाच चितिल्ले जाल्यार आयज ही पाळी येवची नासली। लोक आमकां दोशी धरपाक लागल्यात अशी खंत सरपंच आणि उपसरपंचान उक्तायली। सरकारान कोर्टाचे ऑर्डरीचो बॉल पंचायतीच्या गोलीत उडयल्यान पंचायतीची कशी गोची जाल्या पळयात। 20 तारखेर आमकां हायकोर्टाची ऑर्डर येयलेली, ते येयल्या उपरांत आमी मागीर बॉडी मिटींग घेतली आनी कितें आतां सजेस्ट करपाचें हें केली आनी मागीर त्या उपरांत आमी सेक्रेटरीन आपलो प्रोसिजर सुरू केलो आनी मागीर आमी काल पयर नोटीसी काडली सगळ्यांक। हांगासून आमी तार जंक्शन ते मोरया प्रिन्सिपल आमी काल पयर नोटीसी आमी सगळ्यांक फावयली। सो तांकां टायम दिलेलो आहा, त्या टायमा भितर तेंच्यांनी कितें डॉक्युमेंट्स बी कितें आहा तेंच्यांनी ते तेंच्यांनी सबमीट करपाचे। आमी मागीर पळयतली ते डॉक्युमेंट्स कशें कितें आहा ते डॉक्युमेंट्स पयले जायना, मागीर सारकें तेंच्यांनी सोडला कितले ते मेजरमेंट कितें आहा सोडला ते पळयतले आमी, त्या प्रमाणे मागीर आमी डिसिजन घेतली कशें कितें करपाचें। इतकें करून जावना, फुडें बी प्रोसिजर आहा मागीर कशें कितें करपाचें। सो ते प्रमाणे आयज हें करतली आनी आयज आमी हांगासर येयलेली मेजरमेंट करपाक हायवेसून भितर 40 मीटर आसूंक जाय। सो आमी ते आयज मेजरमेंट करपाक आमी आयज येयलेली। सो काल पर्यंत 31 नोटीस आमी पावयला आनी आयज आतां 19 आमी काडला नोटीसी। सो ते प्रमाणे आमी पळयतली कशें कितें आमचें डायरेक्ट हें करचें ना, पळयतली आमी कशें कितें हेल्प करूंक मेळटा तें हें करचें। सेक्रेटरी ताका धरून आमकां करूंकूच जाय, आमी घरा बसूं शकना न्ही। सरकार म्हणटलो ही घरा बसल्या, आमकां सरकार आतां कितें म्हणटा मेजरमेंट करा कितले बाय पड आहा ते तुमी पळया। आतां पळय सुरवातीकूच तर ह्या आमचे आतां सगळे लायनींग आसात शॉपवाले, सुरवातीकूच जर सारकें सिस्टमेटीक आसलें आज हो इश्यू जावचो नासलो। पण जेन्ना तुमी रेंटाक दुकान घेता, जर तुमी 10 मीटर घेता 20 मिटर्स घेता ती तुमी भाजी लावं शकता, तुमी ताका पे करता, दुकानवाल्याक पे करता, तुमी रोडाक पे करिना जावं फुटपाथीक पे करिना। जेन्ना तुमकां म्हाल येता तुमी तो दुकानान घाला, जेन्ना दुकानान म्हाल घालतली फुटपाथ आहा तो कस्टमर रावतलो आनी आपूण घेतलो। तुमी कितें करता फुटपाथीचेर माल दवरता आनी कस्टमर रावतलो रोडार, जेन्ना तो रोडार रावता तेन्ना ट्राफीक जाम। हर आमकां पंचायतीन ग्रामसभेन आमकां इश्यू येता, हांगासर पार्किंग आहा थंय पार्किंग आहा, तो तर इश्यू सॉल्व जायत ना। एकदां लोकमान सुद्दां आमी व्हेल्ले आसा गाडी RTO थ्रू, तरी पूण तो हें जायना। पावस येता बुट्टी येता, आमी कितें म्हणटा जेन्ना तुमकां मुवींग कार्ड दिला तशें दवरा। तुमी जर आतां हें काडलें स्ट्रक्चर काडलें ते आतां इतकें वाडलें स्ट्रक्चर, एकलो काडटा दुसरो काडटा ते वाडत गेले ते आनी वाडत जाले आनी गर्दी जाली, सुरवात अशी नासली। हें कार्य करतना खुबशे लोक आमकां कितें कितें म्हणटात, आमी कितें खोशीन येना तुमचें मोडूंक जावं तोडूंक। ही एक्शन सरकारान घेतिल्ली आसा आनी गोंयभर आसा। अशेंच न्ही की बस्तोडचीच पंचायत करता जावं बस्तोडची सेक्रेटरी करता, हे प्रत्येक गांवांनी जाल्लें आसा आनी सगळ्यांनी एक्शन घेतिल्लें आसा। आमी जो सपोर्ट आहा तो सगळ्यांक करतले, आमकां अशें ना की लोकांचें पोट भरून घरा बसतले, आमकां तुमकां मदत करूंक जाय। जे तुमकां आतां नोटीसी पावला तेचे तुमी हें करून पंचायतीन आमकां येवपाचें की तुमचें कितें आहा, तुमकां कितें लायसन आसा, तुमचे कडेन कितें आसा, जी तुमकां कितें आसा ती तुमी आमकां पंचायतीन येवन ती दिवपाची। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार आनी सानिका नागवेकर।